पळय आतां सिलिंडराचे हे आतां रेजिस्टर करूंक जाय हे म्हणटात आतां गव्हर्मेंटाचे कांय ना नोटिफिकेशन ना लिंक करूंक जाय हेचेर म्हणटा आतां कोण डिलर म्हणटा पूण एक सांग म्हाका 400 आसलो तो 1200 जालो सिलिंडर हितून कितें सबसिडी मेळटली लिंक केल्यारू ना हे ना सबसिडी काय ना पयल्यान कन्झ्युमरान तोच प्रायजाक घेवचे पडले सो हो सिलिंडर हे आतां एक आतां हे आहा क्वेश्चन आहा बाबा की लिंक कोत्ता तरी कित्याक तेच जाता हो लिंक कोत्ता कित्याक आतां सद्याक आमकां मार्केट प्रायसाचेर मेवतात तो पळय तर आनी कितें जालां आतां मारियन बाब जेन्ना ते थोडे कडेन आयकोंक येयलां इवन म्हाज्या भावाक सांगलें एका डिलरान की डिलराच्या तेजे स्टाफान की लिंक करिना जाल्यार तुमकां फुडें बुकींग करूंक मेळचें ना म्हणून आतां हें कित्याक तेच आतां हें गव्हर्मेंटान गव्हर्मेंट आमच्या योग आमकां सबसिडी दिना नो म्हणून तेजेर कांयच रिबेट कांय ना सिलिंडराचेर आमच्या पयशांचे आमी सिलिंडर घेता मार्केट प्रायसाचेर घेता जर हितून लिंक करपाक कितें हें आहा पळय तें हितून कितें फाटल्यान कितें लिपलेलें कितें आहा दिसता तुका जावं शकता एनआरसीच्या भाशेन हितून बाबा कितल्या जाणांचे सिलिंडर आहा कितले गॅस चलयता म्हणून हितून आतां जेवणाचे निमाणे आतां येतात तेकाय लिंक करचें पडटलें बाबा सोसायटी तो लिंक जालीच आतां खूंय भाजी घेता खूंय पाव घेता ते लिंक करचें पडटलें म्हणटलें तुमकां दिसता आतां आमकां बोडयो पत्तून यूज करच्यो पडटल्यो म्हणून दोंगरार वचून बोडी हाडून चुलीक घालच्यो पडटल्यो दिसता आतां म्हाका दिसता हितून आतां भिवपाची गरज आहा दिसता हे आतां भिवपाची गरज ना पळय तेणें आमकां तो म्हणटा पळय तेणें सांगचें पडलें ही आमकां फॉरेन भिवपाचें जेवणाकूय मोत्तले आनी हे पोत्तून आमी फातर मारून उजो पेटोवचो पडटलो दिसता सो गव्हर्मेंटाचे आतां एल्वीस बाबान सांगलेले कडेन आहा गॅसीचेर वो जावं खंयच्या येतलेचेर गव्हर्मेंटाक पयलें आपणा कडेन फुडें कितें घेवन वयतलो तें गव्हर्मेंटाक खबरूच आसना हे पळय प्रेशर दितात आतां हे जाणट्या लोकांचेर प्रेशर येयलो कोणाच्या नांवाचेर आहा बायलेंच्या आमच्या नांवाचेर काय ना बायलेंच्या नांवाचेर आहा ओर जाणट्या मनशांच्या नांवाचेर आहा तेका लायनीर रावचें पडलें पुणून ही आतां फॉरेन्स गोंयची ओ ना गोंयची आनी आयज क्लेरिफाय केलें की गरज ना म्हणून लोकांनी भिवपाची गरज ना आनी एक पाटी कोत्ता ह्या गॅस एजन्सीन आहा पळय तें हेचेर आमकां रेक्टिफाय करचें आनी गव्हर्मेंटानूय आमकां सांगचें बाबा ऑथॉरिटीज कोण आहा पळय ते इट इज नेसेसरी ओ नॉट नेसेसरी इट इज नॉट कंपल्सरी जाल्यार हें स्क्रॅप करून उडोवचें आनी हेका गव्हर्मेंटान तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें आनी तेका सांगचें बाबा लोकांक त्रास करनाकाय म्हणून